नमस्कार सगळ्यांक येवकार. आमच्या गोंय राज्याच्यो खासियती ह्यो वेगवेगळ्यो आनी तातूंत नविदादपणां आमकां जायती पळोवंक मेळटा. आनी म्हणूनच जायते गोंया भायले पर्यटक आमच्या गोंय राज्याक आकर्शीत जाता आनी गोंय राज्या कडेन मोठ्या प्रमाणांत येतात. कोणी चिंतिल्लें आमच्या गोंय राज्याची एक धूव एक पाडेली जावंक शकता? केन्ना विचार केल्लो? म्हाका जाल्यार दिसना. पूण हें स्वप्न सत्यात आमकां सांगे गांवांत पळोवपाक मेळटा. सांगे रावपी बाय श्वेता खुशाली गांवकर हांच्यांनी ही किमया केल्ली आसा. एक पाडेली म्हूण सद्या ती नांव रुपाक आयिल्ली आसा. तांच्यो विविध इच्छाशक्ती, तांची विविध शिक्षण आनी तांची एकंदरीत समजा परिस्थिती पळय जाल्यार पाडेली हें उतर तांच्यांनी आमच्या गोंय राज्या खातीर एक म्हत्वाचें उतर नोंद केल्लें आसा. आनी तांचे भुमिके कडेन सगळे जाण आकर्शीत जाल्ले आसा. खऱ्यांनीच एक वेगळी अनुभुती आनी वेगळ्या कौशल्यान बाय श्वेता हांणी आपली कला आपल्या गोंयकारां समोर आमकां सादर करता आनी आपली उपजिविका तांच्यांनी ह्याच माध्यमांतल्यान मुखार व्हरपाचें तांणी चिंतलां. खूब इत्सा आशिल्ली की वेगळ्यो गजाली करच्यो. नविदात, नवेपण आनी नव्यो गजाली शिकप हें तांकां आवडटा. आनी देखूनच सैमा कडेन आकर्शीत आशिल्ल्या कारणान बाय श्वेता आयज पाडेली म्हूण सांगे गांवाची नांव अजरामर करता. कित्याक तर आमी सहजासहजी केन्नाच बायल मनीस एक चली मनीस पाडेली म्हूण केन्नाच पळोवंक नासले. पूण हेर प्रत्यय आमकां हांगासर सांगे गांवांत पळोवपाक मेळ्ळा. आनी त्याच अनुशंगान मुद्दम आमी पणजेच्यान सांगे गांवांत आयिल्ले आसा तांचे कडेन थोडीशी बातचीत करपाक लागून. श्वेता, खरेंच आमकां खूब उमळशीक आशिल्ली की तुवें पाडेली म्हूण सांगे गांवाचें नांव सद्या पुराय गोंयभर केल्लें आसा. आनी खऱ्यांनीच आमी जेन्ना पळयता तेन्ना बायल मनीस केन्नाच पाडेली अशें आमकां पळोवपाक मेळना. पूण तुवें जेन्ना पाडेली ही गजाल साध्य करपाची इच्छा तुज्या मनान व्यक्त केली तेन्ना तुजे सगळ्यांत पयलीं तुजो अभिप्राय कितें आशिल्लो? तुका कितें दिसतालें? ओके, सो म्हाका हांवेनूच चिंतून नाशिल्लें की हांव पाडेली जातलें म्हणून. म्हाजी एक हॅबीट आशिल्ली आनी हांव तें करीत गेलें. पूण मागीर जशें मिडिया जें आशिल्लें, पूण हांवें तें अशें पाडेली जातलें अशें करून करून नाशिल्लें. हांवें म्हाजी हॅबीट आनी म्हाका लायक आशिल्लें म्हणून हांव करतालें. पूण जशी मागीर सोसायटी कडल्यान मागीर तशी वाहवा मेळ्ळी, पूण तें फॉलो करीत आसा. बट हांव म्हाजी हॅबीट आजून सोडूना, ती फॉलो करीत आसा म्हाजी हॅबीट. एकंदरीत समजा माडाची उंचाय पयली आनी तुजे एज पयले जाल्यार जमीन आसमानाचो फरक आसा. ही जेन्ना गजाल प्रत्यक्षान आमकां पळोवपाक मेळटली तेन्ना खरेंच एक वेगळीशी अनुभूती. पूण इतले उंच हे माड आनी तुजी पिराय खूब कमी, भंय दिसनासलो मनान? ओके, ना म्हाका भंय असो दिसनाशिल्लो, कित्याक तितलो हायटीचो असो फियर ना म्हाका. सो वयर चडटाना बरें दिसलेलें, एक मजाशी दिसलेली जेन्ना स्टार्टींग वयर चडलेलें. पयलीं झाडाचेर वयर चडटालें बट माडाचेर केन्ना चडूंक नाशिल्लें. जेन्ना माडाचेर वयर चडलें तेन्ना एक डिफरंटूशी फिलींग दिसली आनी बरें दिसलें. बरें दिसलें आनी एक वयर चडटाना एक डिफरंटूच उमेदशी जाली. ल्हानपणांत आमी जेन्ना भुरगीं आसता तेन्ना प्रत्येक जाण खेळटा, ह्या माडाचेर चडप, त्या झाडाचेर चडप, त्या कसल्या ल्हानशा झाडाचेर चडून उडक्यो मारप, ही कला तूं पयलीं सावन आशिल्ली तुका? ओके, माडाचेर वयर चडनाशिल्लें. बाकीचे काजूचे फांद्याचे आमी खेळटालीं, म्हणल्यार हात लावप ना, म्हणल्यार झाडाचे वयर चडोवन रावप आशिल्ली. मागीर दुसऱ्यान धरचेर आनी खेळटा तशें करून खेळटालीं, बट दुसरे झाडाचे खेळटालीं, माडाचे अशी अनुभव करूं नाशिल्लो. तुजे प्राथमीक शिक्षणा विशीं थोडेशें सांग आमकां. प्राथमीक शिक्षक खंय जाले आनी कितले, म्हणजे कशें कितें इत्सा आशिल्ली प्राथमीक शिकता आसतना तुका कितें मनीशी आसली मनान? ओके, प्राथमीक शिक्षण म्हाजें नोंदुल्ले शाळेन जालें. हांव ते केजीन बीन तशें वचनाशिल्लें. हांव स्टार्टींग हुशार आशिल्लें म्हणून म्हाका गुरुजीन डायरेक्ट घेतलेलें, म्हणल्यार एज जावचीच आशिल्ली म्हणून गुरुजीन पयलींच घेतलेलें. तेन्ना मातशें तितली रुल्स अशे नाशिल्ले बट घेतलेले. मागीर युनियन हायस्कुलान म्हाजें टेंथ केली, मागीर इलेवेंथ टुवेल्थ हांवें सिटी नायक हायर सेकेंडरी कुडचोरेम हांगा गेलें. मागीर म्हाजी डिग्री हांवें डॉन बॉस्को कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर सुलकणा हांगा एग्रीकल्चर केलें. आनी शिकतालें बीन आनी सायड बाय सायड घराचें गार्डन मेनटेन करपाचें, घरा म्हणल्यार घराक भोंवतणची जशीं झाडां मेनटेन करपाची, पॉट प्लांट्स करपाचे, तें म्हाजें चालूच आशिल्लें पयलीं साकून. अनुभव नासतना म्हणल्यार जेन्ना एग्रीकल्चर कॉलेजीन येयलां तेन्ना कशी कितली क्वॉन्टिटीन घालप तें अनुभव येयलो.
पूण जेन्ना पयलीं साकून हांव घालतालें म्हणल्यार अशें एक कायल घातली जाल्यार घातले म्हणल्यार तितले एक आमचो अनुभव आसता न्ही तसो करून पोटींग पोटाची झाडां रेडी करताले पूण पोट म्हळ्यार चड तेन्ना पयशे म्हाजे कडेन नाशिल्ले सो पोटाचे करनाशिल्ले बाटली कट करप आशिल्ल्यो पयलूची प्लास्टीकची कळशी येता ते आतां सायकलींचे विकता सो ते कट म्हळ्यार जे ओल्ड जाल्ले आशिल्ले ते कट करताले आनी तितून झाडां तशें करून आनी ताका मागीर पेंटींग करप आशिल्लें आमचो एक्रेलीक पेंट तो आमी बुकाचेर यूज करताले मारपा खातीर तो पेंटींग घेवन मागीर ते म्हणल्यार ते पोटाक एक सुंदरता ब्युटिफूल कशें करप ते प्लॉटा वयल्यान करताले. अच्छा अशें म्हणटा की भुरग्यांचे पांय पाळण्यान दिसता. तुवें आतां म्हळें की खूब हुशार आशिल्ले आनी हुशार म्हणटकच हुशार मनशाच अति हुशार जाता आनी ही हुशारपणां तुवें जेन्ना सांगलें की गार्डनींग करता आपणाक एग्रीकल्चर डिग्री घेतल्या तरी तरी दिसता तुका गार्डनींग हातूंत खूब इंट्रस्ट आसा ताचे विशीं आमकां थोडेशें सांग म्हणजे गार्डनींगचो इंट्रस्ट तुज्या मनांत कसो निर्माण जालो. ओके गार्डनींग म्हणल्यार म्हाका पयलीं साकून अशें घरा कडली झाडां करपाचें डिफरंट म्हाकाय दिसतालें की आमच्या घरा कडेन डिफरंट टायप्साची झाडां आसची म्हणल्यार सदाफुली दसणां आसची डिफरंट डिफरंट टायप्साची डिफरंट डिफरंट कलराची गणपतीक पांच तरांची फुलां म्हणल्यार पांच पानांची दसणां आवडटा सो ती रोवपाची अशी करून डिफरंट डिफरंट झाडां रोवपाची ही म्हाज्या मनान आशिल्ली सो ती रोयताले आनी ती मेनटेन करपाची आशिल्ली सो ती म्हाजी पयलीं पासून आवड आशिल्ली एक डिफरंटूच मम्मी बीन किदी मातयां लायता शीक गो बाय अशें करून करताली मावशी येताली म्हणटाली किदी गो दिसभर मातयान रावता कितें तरी शीक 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 करताली पूण शिकतालें पूण तितक्या टायमार शिकतालें चडशें रातचें शिकतालें दिसभर म्हागेलें काम मातयानूच आसतालें. ओके दुसरी गजाल म्हाका सांग जेन्ना आमी म्हणटा की तुवें एग्रीकल्चर डिग्री घेतिल्ली आसा आनी एग्रीकल्चर डिग्री जेन्ना घेता तेन्ना सहजासहजी आमी कितें म्हणटा की आमकां खंय तरी व्हायट कॉलर जॉब जाय व्हायट कॉलर जॉब इतल्याक लागून की आमकां शेतान हे त्रास काडपाची इत्सा नासता मनान तरी आसतना तुज्या मनान ही इत्सा निर्माण जावप हे व्हडले महाभाग्य म्हणू येता सो ताच्या संदर्भात थोडेशें आमकां सांग. ओके फर्स्ट ऑफ ऑल एग्रीकल्चर शेतकरी म्हणल्यार धोती घालून पिकास हाती घेवन अशी इमेजिनेशन येता एक शेतकरी म्हणल्यार बट सदां तशें आसना इमेजीन करता तशें आसना आतां हांव पाडेली म्हणल्यार लायक पाडेल्या भशेन काश्टी मारतलें किंवां तशें वयतलें तशें ना आपल्याली एक तुजें काम तुमी करप आसता बट ताका एक डिफरंट म्हणल्यार आतां पळय हांव कुर्ता घालून वयर चडपाक शकता किंवां जिन्स घालून लायक पाडेल्याचे पाडेल्याचेच कपडे घालून वयर चडली म्हणटना माडार वयर चडपाक शकतलें अशें ना की तुका जें कम्फर्टेबल आसा तशें करपाचें आतां फॉर्मा घालून शेतकरी सुद्दां आसपाक शकता. सो लायक धोती घातली म्हणटना शॉर्ट पॅन्ट्स घातली म्हणटना शेतकरी असो आसना आतां एक डॅवलप्ड जनरेशन आसा सो सगळ्यांक एग्रीकल्चर म्हणल्यार कोणूय एग्रीकल्चर जावपाक शकता बट ताका अशें जज करप आसना की तो तो शेतकरी म्हणल्यार तेणी फक्त तेच कपडे घालपाक जाय किंवां तेणी तेच काम करपाक जाय अशें आसना आतां डॅवलप मॉडर्न टॅक्नोलॉजी जाली आसा तशेंच जनरेशन बी आमचें मॉडर्न जाल्लें आसा सो त्या प्रमाणें बदल जायत आसता. म्हाका दिसता की जेन्ना आमी मॉडर्न टॅक्नोलॉजी मॉडर्न जनरेशनाच्या संदर्भात उलयता तेन्ना प्रत्येक मनीस हालींच्या तेंपार आमी पळयता की जें पाश्चिमात्य संगीत आसा पाश्चिमात्य गजाली आसा पाश्चिमात्य ज्यो सगळे रिती रिवाज आसात तेंचो आमी अवलंब करता पूण तुजें मत आर्विल्लें आनी पुर्विल्लें तुवें म्हटलें काश्टीचो उल्लेख केलो तुवें म्हटलें धोतीचो उल्लेख केलो आर्विल्लें आनी पुर्विल्लें ह्या संदर्भात तुजें मत कितें म्हणजे पयलींचो काळ आनी आतांचो काळ ह्या संदर्भात तुजें बाय मत कितें. ओके पयलूच्या काळान म्हणजे पयलूचो काळ बरो आशिल्लो मेन म्हणल्यार मोबायल फोन नाशिल्ले आनी तिंका ते कितें करताले पयलूचे जे तितून आशिल्ले ते गोश्टी नाशिल्ले त्याच गोश्टीन खूश आशिल्ले आतां आमची जनरेशन म्हणल्यार आमकां गाडी जाय मोबायल जाय बरें बरें कपडे जाय सो तितू भितर जनरेशन म्हणल्यार खूब चेंजीस जाल्ले आसा. म्हाका एक गजाल सांग की मोबायलाचो उल्लेख केल्लो हालींच्या तेंपार प्रत्येक लोक ल्हान भुरगे ल्हान जेन्ना भुरगे जल्मा येता तेन्ना ते मोबायलाच्या मोगान पडटा पूण तुजी इतली वक्र दृश्टी कित्याक मोबायलाचेर. ओके हांवूय करता मोबायल यूज बट जाय त्या कामा खातीर करता ज्यो गजाली जाय त्यो आमी सदांच मोबायलाचेर करच्यो पडटा. येस दुसरी एक गजाल जेन्ना आमी
पाडेली टॉडी टॉपर हो विषय येता तेन्ना तुझ्या मनान इत्सा जाली, पूण जेन्ना तुवें ही इत्सा सगळ्यांत पयली कोणाच्या सामकार व्यक्त केल्या ताजे प्रतिक्रिया कशी कितें आशिल्ली? ओके, सो फर्स्ट हांव माडार वयर चडलें तेन्ना म्हणल्यार म्हाजे उमेदीन अशें चडलेलें. मागीर जेन्ना हांवें व्यक्त म्हणल्यार फोटोज काडलेले माडार वयर, म्हणल्यार एक उमेश, आतां लायक मोबायल टॅक्नोलॉजी आसा, सो एक उमेद वयर चडलें म्हणून. म्हणल्यार हांवें केन्ना पयली ट्रायच करूं नाशिल्ली, जेन्ना ट्राय केली तेन्ना चडलें आनी तेन्ना उमेद जाली, सो फोटोज काडलेले आनी ते मागीर अपलोड केल्ले. ओके, माडाचेर जेन्ना पयलेच फावट तुवें वयर चडपाचो यत्न केलो तेन्ना आतां जी आर्विल्ली यंत्रणा आसा, सो खूब जाण आमी पळयता की जे आर्विल्ल्या यंत्रणाचो जाय तो उपयोग करता, सो तूं फस्ट टायम जेन्ना माडार चडलें तेन्ना विदावट दॅट यंत्रणा काय पेट्या पांयांनी चडलें? ओके, हांव वीथ मशीन चडलेलें, वीथ मशीन यूज करून चडलें. सगळ्यांत पयली ही आयडिया कोणाच्या म्हणजे कानार घाल्ली तुवें घरान, आईच्या बाबाच्या, तांची प्रतिक्रिया कितें आशिल्ली सांगून अजून? ओके, सो फस्टूच हांवें घरा कडेन असो मम्मी आशिल्ली, मम्मीक सांगलें, मम्मी हांव माडार वयर चडलें आयज, आपूच चडलें, मागीर वयर चडोना हांव म्हणून सांगलें. बट हांवें म्हणल्यार हांव कितें फस्ट टायम चडलेलें तेन्ना हाफूच ट्री चडलेलें, कित्याक फस्ट चडटा तेन्ना मातशें पांय भरोन येता म्हणून आनी हाफूच चडलेलें. सो मम्मीक सांगलें, हे तूं माडार वयर चडलें म्हणपाक लागली, पूण सांबाळून चड, आमकां खबर आसा तूं कितें करतलें, बट सांबाळून चड आनी बरे भशेन तुका जाय तें कर. आईची उतर आशिल्ली की तूं कितेंय करतलें, सो ही तूं कितेंय करतलें हे आईक इतलो अभिमान आपल्या धुवेचेर कित्याक आशिल्लो काय म्हणटा हांव, की तूं कितेंय करतलें हे आईचें उतर कित्याक लागून आयलें तिच्या तोंडान? ओके, म्हणल्यार हांव तिका म्हणल्यार आतां आवय एक भुरगें आपल्या भुरग्याक वळखता, तें म्हाका सुद्दां खबर नाशिल्लें की हांव माडार वयर चडटलें आनी आतां हाफूच चडलेलें, तिका खबर आसलेलें, म्हणल्यार तिका खबर आशिल्लें की हांव म्हणल्यार फूल ट्री चडटलें म्हणून. सो एक आवय भुरग्याक वळखता, सो ती तशी मम्मी एक इफ सपोज हांव सॅड आसा जाल्यार सुद्दां रोखडीच कळटा तिका की कितें जालें, अशें करून डायरेक्टली विचारता, सो तिका खबर आसता की हांव माडाचेर चडप म्हळ्यार जे सादी गजाल न्हय, ताका खूब धैर्य लागचें पडटा, दिठाई लागचें पडटा आनी ह्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना आमी साध्य करता तेन्ना जायते फावटी पळयता की भंय हो प्रत्येक मनान प्रत्येक मनशाक आसता. तुज्या मनान केन्ना असो भंय नाशिल्लो की बाबा येद्या व्हडलें माड आसा तें आपणाक चडपाक जाय आनी मुखार आपणाक तातूंतूय थोडीशी मिळकत मेळूं येता, एक भंय नाशिल्लो मनान? ओके, भंय म्हणल्यार भंयाचे बद्दल हांवें चिंतलेंच नाशिल्लें की भंय आसतलो, भंय आसतलो म्हणून चिंतक नाशिल्लें. म्हाजी हॅबीट म्हणून हांव करीत गेल्लें आनी आजुनूय करता. खऱ्यांनीच भाई श्वेतान एक गजाल मस्त सांगला की भंय म्हळ्यार कितें तें आपणाक खबरूच ना, आनी म्हाका दिसता की जे आमची हे पळयता जी बातचीत पळयता तांच्या मनान घडये प्रश्न जालो आसतलो की आमी भंय कित्याक बाळगतो, आनी आमच्या मनान जेन्ना भंय नासता तेन्ना ह्यो गजाली ज्यो हटके गजाली आसता त्यो गजाली सहज साध्य जाता. भाई श्वेता एक सांग, सद्या तुमच्या सांगे गांवांत तूं कितलें फामाद आसा एक पाडेली म्हूण, एक टॉडी टॉपर म्हूण कितलें फामाद आसा? लोक म्हाका विचारता, बाय तूं माडार वयर चडटा न्ही, तूं टॉडी टॅपींग शिकयता न्ही, तूं टॉडी टॅपींग करता न्ही, पूण हांव तांकां वळखना अशें करून जाल्लें आसा. लोक म्हाका उलो मारता बट हांव लोकांक वळखना अशें करून जाल्लें आसा आनी लोक चडशे म्हाका पाडेली म्हणून वळखता. अच्छा, आनी कॉलेजीन कसो कितें प्रकार आशिल्लो, कॉलेजीन जेन्ना तूं वतालें तेन्ना कॉलेजीनूय ही खबर आशिल्ली की बाबा श्वेता टॉडी टॉपर पाडेलीचें काम करता, तेन्ना तुज्या फ्रेंड्सा कडल्यान तुजे टिचर्स आसा तांचे कडल्यान कितें अभिप्राय येताले? ओके, सो सगळ्या टिचर्सां कडल्यान सगळ्यांत मस्ती भुरगे म्हणल्यार श्वेता आनी कितें आतां भंग मारले म्हाजे वांगडा म्हाजी फ्रेंड्स आसा ती वचपाची आशिल्ली, सो तितू भितर कोणाक लागून जालें, श्वेताक लागून जालें, श्वेताक लागून ती गेली अशें करून जातालें. ओके, बट केन्ना चिंतू हांवें सुद्दां चिंतूं नाशिल्लें की हांव लोक म्हाका वळखतलो आनी म्हाका सदांच युनीक करपाक जाय आशिल्लें, खऱ्यांनीच म्हाका खूब युनीक करपाक जाय आशिल्लें. हांव जी सी क्यू सुद्दां गेल्लें, जी सी क्यू म्हणल्यार लायक नॉर्मल लोक, आतां म्हाका तितली अशी करियर गायडन्स अशें मेळनाशिल्लें, मेळ्ळें बट डॉक्टर्स नर्सींग तसले स्टॉक म्हणल्यार एक एम आसता लोकांनी. आतां ट्वेल्था स्टुडंट्सांक विचारलें तुमी, बाय तूं कोण जावपाक जाय, डॉक्टर जावपाक जाय, बाय तूं कोण जावपाक जाय, इंजिनियर जावपाक जाय, तशें करून सगळेले दुसरें कितें सांगपाक एग्रीकल्चर सांगत जाल्यार
दुसरी फ्रेंड्स आसतली. सो जशी स्टुडंट्स गेल्ली म्हणून हांव बी जीसीक्यू गेले, कित्याक माझी फ्रेंड्स बीन जीसीक्यून गेली म्हणून हांव बीन जीसीक्यून गेले. पूण म्हाका सदांच युनीक करपाक जाय आशिल्लें. गेले 2-3 महिने सुमार गेले हांव, बट कशेंच मन लागनाशिल्लें. एक्चुली माझं मॅथ्स सब्जेक्ट फेवरेट आशिल्लो, मॅथ्स आणि सायन्स. ते म्हणजे मॅथ्स सब्जेक्ट घेतलेलो हांवें, ते सुद्दां करतालें, बट तितून मनूच लागनाशिल्लें. मागीर म्हाका कळ्ळें की एग्रीकल्चर कॉलेज जाल्या म्हणून गोंयान ती फस्ट कॉलेज आशिल्ली. सो तेन्ना फस्ट कॉलेज आशिल्ली आनी 3 मंथ्स म्हणल्यार म्हाजी कितें लेट एडमिशन जालें. मागीर सराक पर्संटेज बी बरी आशिल्ली म्हाजी. सो तेन्ना मिगेल सर आशिल्लो. सो सराक रिक्वेस्ट केली म्हाका इंट्रस्ट आसा एग्रीकल्चरान, आनी म्हाका खबर सुद्दां नाशिल्लें की दापोली कॉलेज आसा. सो हांव एक गांवांतल्यान येयल्लें आसा, सो म्हाका खबर तेन्ना मोबायल सुद्दां तितली अशें नाशिल्लें, म्हणल्यार आशिल्लें बट म्हाजे कडेन नाशिल्लो. म्हाका 12th नंतर मेळ्ळेलो, तो सुद्दां धाकटो बेश्टो मेळ्ळेलो. हय, सो म्हाका तितली नॉलेज नाशिल्ली की दापोली बीन आसता कॉलेज आसा म्हणून. सो हांव एग्रीकल्चर म्हाका ती आवड आशिल्ली म्हणून त्या कारणान हांव डॉन बॉस्को गेलें. मागीर सो तेन्ना सुद्दां म्हाका खबर नाशिल्लें की हांव पाडटलें टॉडी टॅपींग करतलें. पूण हांव जेन्ना म्हाज्या मनांत जें कितें येता म्हणल्यार तेंच करता, म्हणल्यार म्हाका जें लायक आसा तेंच करता. सो तितूंतल्यान जालें हें सगळें जालें. तुवें जसो उल्लेख केलो की युनिकपणां, प्रत्येक मनीस हो युनीक आसता, तातूंतले आपल्या मनांतली युनिकपणां समजा आपूण वेवस्थीत हेरून ताचे समजा वेवस्थीत मुखार सरत जाल्यार हे युनिकपणाचे मुर्तीमंत उदाहरण म्हळ्यार बाय आमची श्वेता आसा. श्वेता जे सांगेरा गांवान रावता, बाय म्हाका एक सांग, जेन्ना तूं ल्हान आशिल्लें तेन्ना तुजी इत्सा कितें आशिल्ली? म्हणजे तुवें म्हटलें की आपणाक डॉक्टर नाका आशिल्लें, आपणाक एडवोकेट नाका आशिल्लें, पूण तुजी मनान जेन्ना तूं ल्हान आशिल्लें तेन्ना तुजी इत्सा कितें आशिल्ली? मनान कोण जातलें मुखार? ओके, जेन्ना हांव स्कुलान आशिल्लें, म्हणल्यार जेन्ना प्रायमरी स्कुलान वयतालें तेन्ना म्हाका दिसतालें की हांव टिचर जावची म्हणून. पूण आतांय म्हाका दिसता हांव टिचरूच अशी आसा, बट एकूच स्कुलान शिकयना की डिफरंट यंगस्टर, डिफरंट एन्थुसियास्टीक जे आसात, डिफरंट जे स्टुडंट्स आसात, तांकां गजाली सांगता, इन्स्पिरेशन टॉक दिता. सो ते बीन म्हाका म्हणल्यार अशें मनाक बी आशिल्लें, ते बीन तितूकूच म्हणल्यार ह्या फिल्डानूच मेळ्ळें म्हाका. म्हणल्यार मनाक आशिल्लें की एक टिचर जावचें आनी स्टुडंट्सांक शिकोवचें म्हणून. सो आतां फार्म गेस्ट, विजिटर्स म्हणल्यार डेमॉन्स्ट्रेशन दाखोवपाक वयता ते डिफरंट डिफरंट फार्माक. सो पर डे स्टुडंट्स म्हाजे चेंज जायत रावता तशें करून. सो एक टिचर जावपाचें मनाक आशिल्लें, ते बीन ह्याच फिल्डान मेळ्ळें म्हाका. जशें श्वेतान सांगलें की आपणाक टिचर जावपाक जाय आशिल्लें, बट ताणें आफ्टर एग्रीकल्चर ग्रेज्युएशन जातकच बाय डिफॉल्ट ते टिचर जाला. श्वेता, तुवें सांगलें की आपूण टिचर जावपाचें आशिल्लें, पूण आतां सद्या टिचरींग तेंच प्रोफेशन आपूण हँडल करता, ताचे विशीं थोडें सांग न्ही बाबा, कशें कितें टिचर तूं जाला सद्या, खंयची भुरगीं येता आनी भुरग्यांक कितें कितें दाखयता. सो जे आमचे टी वी पळोवपी आसा, प्रायम टी वी पळोवपी जे प्रेक्षक आसात, तेंच्या मनांत इत्सा जातली की आपणाकूय श्वेता कडेन वचून थोडेशें जाणा जावपाक जाय. ओके, सो टिचर म्हणल्यार कितें? एक भुरग्यांक शिकयता, इन्स्पिरेशन टॉक दिता, आनी तांकां एक सेकेंड मदर तेंची. सो तांकां तितूंतल्यान शिक म्हणल्यार तांकां मुखार कितें तांकां खबर ना त्यो गोश्टी सांगप आसता. सो आतां टिचर म्हणलें जाल्यार म्हाका शिकोवपाकूच जाय आशिल्लें, पूण कितें शिकोवपाक कितें तेंच कांय खबर नाशिल्लें. एक मनाक टिचर जावपाक अशें आशिल्लें, बट आतां पळय पळोवपाक गेलें जाल्यार टिचर्स हांव एक म्हाका देवानूच म्हणपाक शकता हांव की एक हांवें इल्लेशें मागलेलें टिचर्स, पूण देवान म्हाका एक प्रोफेसर टिचर अशी म्हणून केल्लें आसा. सो अशें आतां स्टुडंट्स डिफरंट लायक फार्माचे कंपोस्ट, फॉर एग्जाम्पल कंपोस्ट कसो करप, कितें सारें कशें घालप, माडाक सारें कशें घालप, मागीर हायब्रिडायजेशन म्हणल्यार माडाची कलमां कशी तयार करप, बाकी जाण किंवां आंब्याची कलमां कशी करप, मागीर मिरयांची कलमां कशी करप, हें सगळें हांव भुरग्यांक सांगता. किंवां कोण फार्मर्स आसा किंवां कोण म्हणल्यार कोण शिकपाचो ताका उमेद आसा, सो तो तितून म्हणल्यार शिकपाक शकता की तांकां हें उमेद आसा तांकां सांगता. खंयची खंयची भुरगीं येता तुजे कडेन हें मार्गदर्शन घेवपाक? ओके, सो डिफरंट फार्मर्स येता, मागीर लायक हांव डिफरंट झोनांतल्यान म्हाका आपयता एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, लायक वाळपय, मागीर सांगे, मडगांव, केवीके, अशें करून डिफरंट जॉनलांतल्यान आपयता एग्रीकल्चर, म्हणल्यार ते गोवोरमेंट थ्रू आपयता. प्लस प्रायमरी स्कूल स्टुडंट्स येतात, मागीर हायस्कूल स्टुडंट्स येतात,
कॉलेजीन सुद्धा म्हणल्यार डेमॉन्स्ट्रेशन टॉक दिवपाक सुद्धा सद्या आमचे प्रायम टी व्ही जे पळयतात तांकां समजा तुजे कडेन येवपाक जाय कोणाकूय इत्सा आसत बाबा श्वेता कडेन वचून थोडेशें मार्गदर्शन घेवचें जाल्यार तांच्यांनी कोणाक कॉन्टेक्ट करचो आनी कशें कितें तांच्यांनी तुमच्या संपर्कांत येवचें ओके तांच्यांनी डायरेक्ट म्हाका कॉन्टेक्ट केल्यार मागीर हांव सांगपाक शकता जे स्वयंपूर्ण मित्र नेमिल्ले आसा तुमच्या संपर्कान स्वयंपूर्ण मित्र आयिल्ले आसा सो ह्या संदर्भात तुमचो अभिप्राय कितें सो आतां एक न्यू घर जालें म्हणटना घरा मुखार लायक झाडां जाता तशी आमकां एक गोंयकार आमी एक गोंयकार गोंयकाराक नाल्ल नासतना जेवण जायना एक प्रत्येक म्हणल्यार जेवणाक नाल्ल नासतना जेवण जायना आनी घरा मुखार नाल्ल लायले जाल्यार पाडपाक मनीस सोदपा पडटा सो एटलिस्ट आपली माड तरी पाडपाचे किंवा आपले घरा मुखारले तेच माड पाडपाचे पाडेली तयार करतले जाल्यार हांव मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या गोश्टी कडेन मातशें लक्ष दिवचे आनी जात तितली पाडेली गोंयभरांत तयार करची आनी हे एक प्रोफेशन म्हणून पयलूचे जे ट्रेडिशन आसा ते राखून दवरपाचो जाय हे खातीर तेंचे कडेन हे मागणी आसा खरें म्हळ्यार गोंयचे आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मिशन इतलेंच आसा की गोंय स्वयंपूर्ण जावचें शेवटच्या घटका मेरेन ज्यो गजाली आमी आयात करतात भायल्यान आमी जे इम्पोर्ट करतात त्यो करच्यो न्हय आमकां जाय ते आमी हांगाच पिकोवचे आनी तेच खावचे त्या अनुशंगान आमचे स्वयंपूर्ण गोंय मिशन सद्या पुराय देशभर नेटान नामना जोडिल्ली आसा नेटान तेंचो नांव जाल्लें आसा आनी त्या अनुशंगान डॉक्टर आमचे सावंत आसा CM ऑनरेबल CM तांचे कार्य इतलेंच आसा की तुजे सारके श्वेता सारके मनीस स्वताच्या पांयाचेर उबे रावचे स्वता स्वावलंबी जावचे त्या संदर्भात जशें हांव म्हाज्या पांयाचेर उबे आसा तशें करून आनी लोक भुरगे जे जे अनडेवलप आसा तांकां एक ती स्कील अशी म्हणल्यार तांकां जस्ट एक पूश करपाक जाय आतां आमकां लायक करियर गायडन्स कशें मेळटा तूं चल म्हणल्यार एक रस्तो दाखयता तशें करून तांकां एक पूश दिवपा खातीर आतां जायते आमचे गोंयकार घरा कडेन आसता की तांकां कोण काम दितलो थोड्याक एक तितू भितर लायक म्हाका नॉलेज ना म्हणल्यार म्हाका खबरूच नाशिल्लें की हांगा एग्रीकल्चर म्हणून आसता दापोली एग्रीकल्चर आसता सो म्हाकाय खबर नाशिल्लें तशें करून बी भुरगे आसतले जेंचे कडेन तांकां मे बी ते बी म्हाजे सारके किंवां आनी स्टेमिना किंवां कॉन्फिडंट किंवां ते आनी म्हणल्यार अशे उमेदवार आसतले पूण तांकां एक पूश करपाक जाय किंवां तांकां एक सांगपाक जाय की आनी एक टॅक्नोलॉजी लायक तुमी वो बी एक जॉबूच असो तुमी हितून भितर चड कमावूं शकता सो तितून हांव माननीय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेचे कडेन मागता की तेंच्यांनी हितून भितर थोडे लक्ष दिवचे श्वेता एक गजाल हा मुद्दाम जाणा जावंक सोदता की जेन्ना कमाईचो विशय तुवें काडलो आफ्टर ग्रॅज्युएशन एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएशन तूं सद्या कितें करता आनी एज अ पाडेली म्हणून कितलो वेळ तूं ह्या कामांक दिता ओके सो म्हाजे मेन प्रोफेशन हांव प्रायवेट फार्मान आसा आनी पाडेली म्हणून हांव चडशें आतां म्हाजो फ्री टायम जो आसा हांव तो तेजे खातीर दिता पाडेल्या खातीर दिता आनी किंवां लोकांचे कन्सल्टन्सी आसता सो तेजे खातीर म्हणल्यार चडसो टायम म्हाजो फ्री टायम जो आसा तो हांव एग्रीकल्चराक म्हणल्यार लोकांची हेल्प करपा खातीरूच दिता अच्छा सो समजा कोणाक पाडेली जाय तुमच्या सांग्या भागांत जाल्यार तुजे कडेन लोक येता आनी तुका आफयता आनी तूं स्वता घेवन वता आनी स्वता माड पाडटा काय आनी कोणाक मदती करता ओके सो हांव कितें करतां म्हाजे वांगडा म्हाजे फ्रेंड सर्कल आसा म्हणल्यार म्हाजे ग्रूप आसा सो तांकां सांगता आनी तांच्या वांगडा ओके वता वता एक दोन शेवटचे प्रश्न आसा दोन शेवटचे प्रश्न हेच की पाडेली जावप हे व्हडले कर्तव्याचे काम प्रत्येक मनशाक कर्तव्य आसता न्ही पाडेली हे तातूंतले तातूंत एक वेगळे अशें कर्तव्य पूण हे कर्तव्य जेन्ना तूं पार पाडटाय तेन्ना
मनान इच्छा जाता की हातून आनीक टायम दिवपाक जाय, हातून आनीक वेळ दिवपाक जाय, हातून आनीक भुरगीं येवपाक जाय, हय जाल्यार तुजो भुरग्यांक संदेश कितें, जशी तुज्या सारकी भुरगीं शिकता, तुज्या एजीची भुरगीं आसा, तांकां तुजो संदेश कितें? म्हाका दिसता आनी हितून भुरगीं येवपाक जाय, आनी मेन म्हटल्यार आनी भुरगीं येवपाक जाय, आनी मेन म्हटल्यार भुरग्यांक आपल्याक जाय अशें आतां दुसरी कोण सांगतात म्हणून तितून वचपाक येना, तुका जितून तुजो सोल सॅटिस्फाय जाता की तुजें मन सॅटिस्फाय जाता तितूनच वचपाक जाय, आनी तुमकां जें आवडटा तेंच करपाक जाय, आनी सदांच मेन म्हणल्यार कितें, तुमी तुमचेच बॉस अशें म्हणून जावपाक जाय, दुसऱ्याच्या अंडर रावले म्हणटना सदांच प्रेशरूच आसता, सो तुमी जावन अशें स्वता काम केलें, बिजनेस असो स्टार्ट केलो जाल्यार कांयच प्रॉब्लम ना, इजिली सगळें जाता, फक्त तितू भितर स्टार्ट करपाची आमचे भितर ती स्टार्ट करपाची एक जिद्द आसपाक जाय की आपूण तें स्टार्ट करतलें म्हणून, मागीर सगळें ऑटोमॅटीक जाता. आतां आतां मेरेन जो तुजो एकंदरीत प्रवास पळयत जाल्यार शिक्षण तें पाडिल्लें, हातूंत कोणा कोणाक तूं मुद्दाम थँक्स म्हणूंक सोदता, तुज्या घरच्या लोकांक, तुज्या फ्रेंड्सांक जावं बाकीचे जे कलिग्स आसा कोणा कोणाक थँक्स म्हणटा? एक संद आसा, सो ह्या संदीचो फायदो तुका घेवं येता तुवें. ओके, सो हांव थँक्स म्हटल्यार स्पेशली म्हाजे पेरंट्सांक आनी म्हाजो मँटर टिचर बेस्ट फ्रेंड मिगेल सर, सर मिगेलाक तेंचे खातीर हांव इतले मुखार, तेणी खूब गायड म्हणल्यार प्रत्येक पावलाक पावलाक गायडन्स दिल्ले आहा, पावलाक पावलाक जेन्ना अशें म्हाका दिसलें मोटिवेशन कोणी तरी करचें, ना ना तूं रावनाका मुखार वचचें, ते म्हाका सपोर्ट सर मिगेलान दिल्ले आसा, सो हांव सदांच तेंकां प्रत्येक फावटी सदांच प्रत्येक फावटी म्हणल्यार जेन्ना जेन्ना तेंकां मेळटा, जेन्ना जेन्ना उलोवप जाता आमचें तेन्ना प्रत्येक फावटी हांव तेंकां थँक्यूच म्हणटा, कित्याक तेंचे खातीर खूब मुखार पावल्लें आसा आनी तेंचे म्हणल्यार खूब मोटिवेशन म्हाका मेळिल्लें आसा. आनी हांव तशेंच आमचे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण मित्र तेंकांय थँक्स म्हणटा. सो खऱ्यांनीच सुंदरसो वेळ आशिल्लो हो, आनी हो वेळ जेन्ना आमी सांगे गांवांत पावले, हे निसर्गरम्य हो परिसर आसा, निसर्गरम्य परिसरांत जेन्ना श्वेता बाय कडेन उलयले तेन्ना जायत्यो गजाली निष्पन्न जाल्यो, आनी तांच्यांनी एक बरो संदेश दिल्लो आसा की आपल्या सारके हेर जे तरणाटे आसा तांच्यांनी ह्या क्षेत्रांत मुखार सरचें. जशें आमी पार्ट टायम जॉब करता तशें श्वेताचो हो पार्ट टायम जॉब आसा, की पाडेली ही आतां सद्या नविदाद आसली तरी अशें पाडेली म्हाका दिसता की ही मुलाखत पळयतकच पुराय गोंयभर जातलें हातूंत मात लेगीत दुबावना. सो खास करून श्वेताबाय तुका थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं, तुवें मुजरत आमकां बऱ्यो जापो दिल्यो आनी तुज्या मनांतली जी इत्सा आसली ती तुवें व्यक्त केली, थँक्यू वेरी मच, देव बरें करूं. स्वयंपूर्ण मित्रा वितुरीन कुलासो सांगे, जेन्ना आमकां डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंटान सांगलें की तुमी नांव दिया एक बायल मनीस वो चली मनीस जी डिफरंट फिल्डांत जाणें सक्सेस जोडला तेंचो, सो म्हाका टक्कन नांव उडगार जालो तो म्हणल्यार आमचे श्वेता गांवकाराचो, आनी म्हाका दिसलें की हे चली भुरगें हें बरें काम करता आनी एक पाडेली जावन आसा आनी माडार चडटा ही एक सगळ्यांनी देख घेवपा सारकी गजाल जावन आसा, ताका लागून हांवें इमिजिएटली श्वेताचें नांव धाडलें आनी त्या बरोबर एक ताचो धाकटो व्हिडियो धाडलो, कित्याक त्या वयल्यान तांकां जाण जावपाक की खरेंच हें भुरगें हें माडार चडोंक शकता आनीक हें काम करूंक शकता अशें म्हणून हांवें तें धाडलें, कित्याक सांगें जो आमचो भाग जो आसा तो इंटिरियर भाग आसा आनीक ह्या भागांतलें जें भुरगें अशें प्रमोट जावपाक जाय, ताका लागून स्वयंपूर्ण मित्रा म्हणून हांवें तेजें नांव सजेस्ट केलें, आनीक खरेंच म्हाका दिसता सगळ्या भुरग्यांनी हे आमचे बाय श्वेताचो ताणें देख घेवपाक जाय आनी ताणेंय बी आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबरावपाक प्रयत्न करूंक जाय अशें म्हाका दिसता.